शिक्षकाच्या रिगार्डिंग म्हाका विचारपाक जाय, मे बी प्रश्न विचारपाची स्टायल मातशी वेगळी जावपाक शकता. कारण खूब फावटी आमी धाकट्या आसतनासून पळयत येयल्ले की म्हाजे जेन्ना फ्रेंड पास आवट जाले किंवा आमचो बॅच वयलो सकयलो जे एक्चुअली त्या जॉबा खातीर हायर आशिल्ले टिचरी फिल्डांकूच तांकां तो जॉब मेळोंक ना. आनी कोण तरी तांकां गांवांत शिकोवपाक कळना, जेणी कॉलेज अटेंड करूंक ना, तो खंय तरी ते पयशे दिवन त्या जॉबाक गेलो आनी तोच भुरगो भुरग्यांक शिकयता. सो अशेंच खूब कडेन आमी खुबश्या कॉलेजींनी पळयलें, इन्क्लुडींग इन गोवा. हांव नांवां खंयसरूच घेयना कारण पीपल आर रेडी टू प्रूव देअर रॉंग सांगपा खातीर, हांव म्हणटा तें रॉंग म्हणपा खातीर दे आर रेडी. आनी ते कॉन्ट्रोवर्सी करतले, म्हाका करपाची ना, पण जे कोण पयशे दिवन जॉब घेता ते एका भुरग्यांक बरें शिकोवंक शकत ना. सो अशा टिचरींनी जॉबाक एप्लाय करचें न्हू म्हाका सांगपाक जाय. आनी जे कोण खरे टिचर तांकां जॉब मेळपाक जाय, हेजेर तुमचो दृश्टिकोन कसो कितें आसा? हे बरें आनी वायट हेजेरूच सर उलोवंक सोदिना, बट ना प्रश्न म्हाका कळ्ळो. हांव तुका एक एग्जाम्पल दिता आनी फुडें वता. हांव सांगतना कायम भुरग्यांक की तशें आसपाक जाय, हें आसपाक जाय, अभ्यास करपाक जाय. एका स्टुडंट्सान म्हाका फोन केलो, सर एक जॉब आसा. ही म्हाका दिसता बरीच पयलींची गजाल, 10-15 वर्सां पयलींची तरी आसतना. आनी ते 2 लाख रुपया मागतात जॉब, आनी म्हाका फिक्स जॉब मेळटलो. आनी जर हांवें घेवंक ना जाल्यार तो दुसऱ्या कोणाक तरी मेळटलो. हांव कितें करूं? आनी म्हाका दिसता आयुश्यान पयले फावट हांव कांय करूंक शकलो ना. शिक्षक म्हणून म्हाजी जी नैतिकता आसा ती म्हाका सांगता की पयशे घेवन जॉब घेवप हें पूर्णपणान चुकीचें. कित्याक हांव हें बी सांगता की आयुश्यान हांव खंयचोच जॉब पयशे दिवन घेवंक ना. आयज मेरेन खंयच पयशे दिवन जॉब घेवंक ना. आमकां देवाच्या दयेन म्हणजे. पण तूं जर दुसरो केलो की पयशे दिवन जालां कितें, समज सगळीच कडेन जर बाजार जाला जाल्यार बऱ्या मनशाक जॉबच मेळचो ना. म्हणजे दुर्दैवान आज अशी स्थिती जाल्या की तुका जॉब जाय जाल्यार तुका कितें तरी मे बी दिवचें पडूच शकता. म्हणजे भायल्या स्टेटीन जर थोडे हांव जें आयकता की ज्या प्रकार रेट कन्सिडर रेट जे रेट चल्ल्या आनी आमची पद्दत अशी आसा. म्हाका सांग तूं खंयचे इंटरव्यू आसात, हांव खूब हुशार आसा पूण फक्त इंटरव्यू दिवन म्हाका जॉब मेळूं शकता ना. पयशे घेवपी जे आसात ते थंय मेरेन सगळेच फिक्स केल्ले आसता न्ही. खंयचे म्हाका दिसता तशें जर आसा जाल्यार फाल्यांचे इंटरव्यू सगळे AI बेस्ड जावपाक जाय आनी ओपन जावपाक जाय सगळें. पूण म्हाका कळना इतली जर ट्रान्सपरन्सी आसत जाल्यार ना जॉब जे खरे डिजर्व आसा तांकां जॉब मेळटले. पूण ना जाल्यार कितें जातलें? आनी दुसरें आसा, आयज पळय 10 जॉब आसले जाल्यार 700-800 कॅन्डिडेट आसता. बरोबर. मागीर ते कितें करतले? कोणाक जॉब कसो मेळटलो? त्याच्या खातीर खूब वायट गजाल की जॉबा खातीर पयशे दिवपाचे पडटात किंवा. पूण दुर्दैवान आज ही स्थिती आसा. आनी आमी जर हांव जर सांगलें की कोणीच पयशे दिवपाचे ना जाल्यार हांव तुका सांगता म्हाज्या स्टुडंट्सांक किंवा बरे जे कोण आसा तांकां कोणाकच जॉब मेळचो ना. अनेक जण तातूंतल्यान आयज वेव्हार पळयतात. जॉब पयशे दिवन जॉब घेतलो म्हणजे तो वायटच शिकयता हें हांव मानिना. कित्याक ते थोडे फावटी चिंतता की आज हांव 10 लाख दिले, ती इन्वेस्टमेंट म्हणून जाली म्हाजी, नाजाल्यार म्हाका जॉब मेळना. ती 10 लाख म्हाजे 3 वर्सान भरून येतात जॉबांतल्यान आनी मागीर म्हाजें सगळें जाता सारकें. म्हाका सांग सगळें जग जर वेव्हारी जाला आनी तो मनीस जर हो आज वेव्हाराचो विचार करता ताका सामकोच आमकां दोश दिवपाक जायना. कित्याक तो लास्टाक म्हाका सांग तूं आनी हांव आमी वेव्हार बगतात. म्हाका जर फाल्यां खंयचें प्रमोशन मेळोंक ना जाल्यार हांव झगडना. हांव झगडटलो कित्याक म्हाका दिसता तो म्हाजो अधिकार म्हणून. म्हाका जर फाल्यां जॉब म्हाका पयशे दिले शिवाय जॉब मेळत ना जाल्यार हांव ती इन्वेस्टमेंट म्हणून पळयता.
पूण याचो अर्थ तो जॉब दिला म्हणजे तो वायट काम करतलो. थोडे जे वायट आनी ते सांगता तुका ज्यांनी एकय पयसो दिवंक ना अशे जण थोडे कशे काम करतात ते आमकां खबर आसा. सामके हा ते आमकां खबर आसा. अशी हा. उदाहरणां आमी दिवंक शकता. म्हाका दिसता हे परत तुजी मानसिकता कितें आसा हेचेर आसा. तुजो मायंडसेट कितें आसा तें आसा. म्हाका दिसता तूं जशें म्हटलें की जाका खरेंच मनापासून शिकोवपाचें ना त्यांनी ह्या क्षेत्रांत येवचें न्ही. जांकां म्हाज्या कडेन कितें तरी आसा आनी हांव तें दुसऱ्याक दिवपाक जाय अशें दिसता. दुर्दैवान मागीर तांकां जरी कित्याक वेवस्था तशी आसा जाल्यार आनी हांव एकटो वेवस्थेचो परिवर्तन करूं शकना. सामके हो खूब सेन्सिटीव विशय आसा. म्हणजे सामके म्हाज्या दृश्टीन हो हय. खूब सेन्सिटीव विशय आसा. पूण मे बी हांव अशें उलोवंक शकता ना भुरग्यांनी पयशे दिवपाक जायना ना. तूं वेवस्था तशी आसा तूं करतलो कितें हो म्हाजे फुडलो प्रश्न आसा. कित्याक हांव म्हाज्या एका भुरग्याचें उदाहरण तुका सगळ्यान पयलीं दिलें. तेजे खातीर ही वेवस्था परिवर्तन करपाची पद्दत आमी हाडपाक जाय आनी तें परिवर्तन राजकीय, सामाजीक, आर्थीक सगळ्या वेवस्थेंतल्यान परिवर्तन जातलें तेन्नाच जातलें.